आतां फर्स्ट ऑफ ऑल आतां व्हडलो कॅनल हिंगा न्हावपा पासून हिंगा जायता जायना तें व्हडलो कारण कितले हेज्यानी पयलीं मेलोले बी आहाय हिंगा कोण होली दिसा जावं कित्या जावं मेल्लेय बी आहाय बट एटलीस्ट आतां तें वॉल केलो आहा 18सान केलो आहा तें वॉल एटलीस्ट तें कंप्लीट करपा जाय हिंगसान हाफू तेम दवरलो आहा तें वॉल आतां कंटिन्यू करपाक जाय हय तें कंटिन्यू करपा जाय आसलो तेणें थिंगांनी हिंगसान थिंगा कितें जालें जाला हांगा आयज सद्या एक गाडी थिंग कॅनलां पडल्या आहा आतां आनी मेन म्हणल्यार तें हिंगा सद्या 18सान तेम तें हें केलो आहा वॉल केलो आहा WRD वॉल आनी हिंगसान तें थिंग मुखार मातशें ना कळ्ळें तुका आनी थिंगाच बावडाय ते गेली तें वॉल काबार जाता थिंगाच मुखार गाडी सो थिंगसान ती देंवान अशें थिंग पडलो ती मुखार सो थिंगसान ती देंवान अशें इतल्या पावला आतां कितले जाण आसले गाडया गाड्या 3 जाण आसलो ते कितें जाला कोणाक ना ते पयल्या वयर सरले तें कोणाक कांय जालें ना सो कित्याक लागून जाता हे इन्सिडेंट ती म्हणल्यार आतां फर्स्ट ऑफ ऑल आतां व्हडलो कॅनल हिंगा न्हावपा पासून हिंगा जायता जायना तें कळ्ळें कारण कितले हेज्यानी पयलीं मेलोले बी आहाय हिंगा कोण होली दिसा जावं कित्या जावं मेल्लेय बी आहाय बट एटलीस्ट आतां तें वॉल केलो आहा 18सान केलो आहा तें वॉल एटलीस्ट तें कंप्लीट करपा जाय आसलें हिंगसान हाफू तेम दवरलो आहा तें वॉल आतां कंटिन्यू करपाक जाय हय तें कंटिन्यू करपा जाय आसलो तेणें थिंगांनी हिंगसान थिंगा कितें जालें नमस्कार आमी सांगे मतदारसंघाच्या नागवे वाठारांत आसा नागवे वाठारांत तुमी पळयतात हांगा जो कॅनल आसा जो सालोलेचो मेन कॅनल जो आसा तो मेन कॅनल हांगा भरोन वयता आनी अशें आसतना हांगा ट्युरिस्ट भरपूर न्हावपाक येता शेनवार आयतार आनीक ट्युरिस्ट येता आसतना हांगा अनेक हांगा घटना ज्यो आसा दुर्घटनाय घडल्या ह्या कॅनलाक लोक बुडोन मेल्या तशेंच हो कॅनल जो आसा तो सुरक्षीत ना हेजे खातीर संरक्षण भिंतय बीन WRD काही ठिकाणी हे केला पूण आतां आमी आसा ते नागवे देवळा कडेन आसा आनी त्या देवळा कडेन जर पळयत जाल्यार हांगा संरक्षण बीन खंयच ना आनी अशें आसतना 3 जाण फ्रेंड जेन्ना ह्या कॅनलांतल्यान वयताले आनीक BMW तेंची कार घेवन वयताले तेन्ना ह्या गाडये वयलो ड्रायव्हराक कंट्रोल गेलो आनी सरळ गाडी जी आसा ती कॅनलाक पडलेली आसा तुमी पळयतात की कॅनलाक कशे पद्दतीन गाडी पडलेली आसा आनी तेजे नंतर ते तिगी फ्रेंड जे आसा ते तिगी फ्रेंड सुखरूप भायर येयले नाल्यार मोठी हांगा दुर्घटना जाता आसली कारण BMW हेजी सिस्टम वेगळी आसा आनीक लॉक सिस्टम किंवा बाकीची ती यंत्रणा जी आसा ती वेगळे पद्दतीन आसा दुसरे कारांच्या हितून पूण सुदैवान म्हणटा देवाच्या आशिर्वादान ते तिगूय भुरगे वाचले आसा पूण ह्यो घटना ज्यो आसा त्यो वारंवार जाता हेजे खातीर हांगा संरक्षण भिंत जी आसा ती संरक्षण भिंत आसा ती कंपल्सरी आसा आनी WRDन हेजेर लक्ष दिवपाक जाय कारण अशी जेन्ना दुर्घटना जाता तेन्ना कोणालो ना कोणालो जीव वयता तेन्ना आमी हेजी पयलीं बीन इन गोवान हांगा न्यूज केल्ले की कशे पद्दतीन ट्युरिस्ट येवन हांगा कॅनलाक अंदाधुंदी कारबार करता बियरीची बाटली फोडटात आनीक अशें आसतना वॉच करपाक जाय मग पुलिसांनी पूण आजून पर्यंत ते जायना आयज ह्या हितून दुर्घटनेक भितर जर पळयत जाल्यार केपेचे पुलीस हांगा पंचनामाय केल्लो आसा तेंच्यांनी पूण हें सगळें जावपाक जायना ह्यो सगळ्यो घडामोडी जावचे पयलीं किंवा ही दुर्घटना जावचे पयलीं संरक्षण भिंत जी आसा ती भिंत हांगा उबारपाक जाय कारण कॅनल आसले कारणान हो सर्वीस रोड WRDचो आसा आनीक मोस्टली आमी पळयता ट्युरिस्ट ह्या सर्वीस रोडाचो यूज करतात तेन्ना हांगा नकळत अशे ट्युरिस्ट जेन्ना येता जांकां खबरच आसना तेंचो खंय तरी कॅनलाक लक्ष गेल्ले कारणान अनेक जाणांचो ताबो गाडयांतलो सुट्टा आनी सरळ ते कॅनलाक पडटा अश्यो ह्यो घटना जावपाक जायना हेजे मुखार हेजे खातीर WRDन सुरक्षेच्या संदर्भात हांगा लक्ष घालून हांगा कंपाऊंड उबो करचो ही लोकल्साची मागणी आसा इन गोवा ती उदय देयकर सांगे